सो गायस तुमकां आज माझो फुल लूक दाखयता ग्लास आनी खंयचे ए वो मिरर मिरर डेकोरेशन केला सो ह्याच्याक सांगले म्हाका एक फोटो मार हांगा माझो. हाय गायज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज पिकनीक अयशाची आनी खंय खंय वयता ते तुमकां मागीरूच सांगता हांव जेन्ना एक एक स्पॉटाक येतले. आनी आतां टायम जालो 8:35 जाली. 9 बस सुट्टली सांगल्या. सो आमी वयता आतां बसी कडेन बायक घेवन. बायक हांव स्कुला कडेन दवरतलें आनी हो पळय अयश युनिफॉर्म घातला आनी म्हाजो ड्रेस मागीर दाखयता तुमकां. आतां टायम ना. सो गायस सवाय 9 जाली आनी आतां आमी वयता पिकनिकेक. बसीन बसली आमी रे. अयश पळय अयश पळय हॉल दिसतो. सो गायज आमी येयले हांगा महालक्ष्मी टेम्पल फर्स्ट प्लेस अयांशाची पिकनीक. आनी हे पळया टेम्पलान आसा आमी सद्या. पयलींच सांगता म्हाका आतां वयता नेक्स्ट डेस्टिनेशन सायन्स सेंटरान. हे पळया टेम्पल महालक्ष्मी टेम्पल. सो गाय तुमकां आज माझो फुल लूक दाखयता पळया का. हे पळया. सो गाय महालक्ष्मी टेम्पल जालें आमी परत बसीन येवन बसले आनी आतां वचपाचें आमी सायन्स सेंटर. आनी अयश पळय आमचो सायन्स सेंटर. अयश रे अब डायनोसॉर रायनो. वाव पळय डायनोसॉर. सो गायज आमी येयल्या सायन्स सेंटर मिरामार. आज भितर गे रामा. सो आमी आतां गार्डन एक्सप्लोर करता. अजून टायम दिला 12:15 आनी येता जाल्यार 12:45. सो आतां हांगा गार्डन पयलीं एक्सप्लोर करपाक लायला आमकां. ए अयांशच्या सायडीन राव. सो गायज हांव पळय बसला हांगा झोपाळ्यार आनी अयांश जो आसा स्लायडीन गेला दाखयता. सो गायज आतां जाल्यार ऑलमोस्ट 12:15 आनी सायन्स सेंटरान न्हू भितर वचपाक 12:15चो टायम दिला दिसता. सो आमकां सांगला गार्डनान मातशी एक्सप्लोर करा, मातशी भुरग्यांक खेळया. सो आमी बसले हांगा झोपाळ्यार बसला आनी अयांश जो आसा स्लायडीर गेला. पळय केदो व्हडलो हत्ती आसा पळय. दुखली पळय कसलो भंय दिसता. कुडके कुडके हय. आनी एक सायडीन पळयत जाल्यार अशे कुडके आसा. हे अशें धरी जाल्यार सारके जॉईन जाता. मोबायलार मातशें दिसता. हे कितें सगळें सायन्स आसा हेका. ते आमकां पयल्या कळपाचें ना. अरे राव रे मातसो. बरें दिसता रे अयश हिरो. केदो व्हडलो रे हत्ती.
सो गायज पळय हांगा हत्ती केदो व्हडलो आसा तो पूण मातसो विचित्रच कसो पळोवपा डिफरंट ना कितें तरी आसतलें सायन्स बिहायंड पळोवया. सो हतियाची हांगा हिस्ट्री जॉग्रफी दिल्या कितें कितें तें. सो हांवें तुमकां आतां वदळ त्यो मुर्ती एक दाखयली न्हू तेजी सुद्दां हें आसा ती 2 मुर्ती आसा त्यो एक हे सायडीन आसा आनी एक ते सायडीन. सो तांकां न्हू एक तोंडाक अशें तोंड ओपन आसा सो तितूंतल्यान उलोवपाचें आनी एकट्यान कान लावन आयकोपाचें खंय. सो कोण कितें उलयता पळय तें थंय आयकपाक येता. सो म्हाका पयलीं खबर नाशिल्लें मागीर वाचलें हांवें थंय. डेंजर मरे कासव सामको न्हू कसो पळयता पळय. हो म्हाका सारको खबर ना म्हाका कोण तो. एक तर रायनोसरस दिसता म्हाका तो रायनो उदकान आसता तो. उदक कमी आसा तितून त्या पायपांतल्यान भायर सरतलें उदक तशें फूल गुणे. चल मागी खेळ नाजाल मरो. सो टायम जालो 12:15 आनी आतां आमी एंट्री घेता भितर सायन्स सेंटरान. गार्डन पळया गायस काय बरें आनी फावंटन पळय हांगा. वाव डिफरंट पद्धतीची फुलां बरी दिसता. हे पळया ए अयंश पळय तर चल. बर्थ ऑफ ओशियन पळय कितें जातलें पळय राव राव. येयल्लें म्हाका तू कसलो चल तू चल पळया कितें आसा तें फाटल्यान. चल वयर चड आनी वयल्यान पळया चड वयर. हांव फुडल्यानच्यान फोटो मारतू गेलो चल. रावा 1 मिनिट आं. ते पळय अयेश हांगा पळय अरे अयेश तुगे तकली दिश्टी पडटा मरे. पळय टायप ऑफ मिरर कसले तरांचे आसा ते. तूं बारीक जालो हो पळय हितून मोठो दिसता. अरे हेवटेनूय आसा पळय तो पळय बरें दिसता न्हू. अरे बाय पळय केदी व्हडली. सांग चल्लें पळया इतल्याक आनी फुडें आसा मरे ती कितली फुडें आसा रे ती दिश्टी पडोन पळय थो पावली पळय तर तितले बरें फुडें आसा मरे ती ही पळय मिरर बुलबुल आहे हे खंयचो मिरर आहे खंयचे ते कळना. हो मिरर सो गायज आमी हांगा बुलबुल या कांय कळना खंय ग्लास आनी खंय तें ए हो मिरर वाट खंय सांगा. पावली भायर पावली एक्झीट पावली. पयलें वेगवेगळें दिसता. अयेश पळय हे सायडीन पळयत जाल्यार वेगळें दिसता हे सायडीन पळयल्यार वेगळें दिसता हे सायडीन पळयल्यार वेगळें दिसता. सगळ्यांक सेपरेट सगळ्या विमानूच दिश्टी पडटा मरे. अयेश खंय गेलो हो पळय अयेश दिश्टी पडटा. राम मरे बटरफ्लाय फुडें राम मरे. पळय शिव पळय प्लास्टिकाच्यो बॉटलाच्यो पळया पळय वेव येता पळय कशी उदक वाडटा थंय. हे पळय हे पळय वयता पळय कशें. हाय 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 पळय अयेश पळय बोटींग करता पळय हांगा
बोटिंग करता पळय. हांगा चेंज जालें. सो गायज हांगा न्हू एक्सप्लोर करपा सारकें खूब आसा पूण हो एक वर बीन कोता येना हांगा. फूल एक दीस जाय पडटलो दिसता म्हाका. हो पळय अशें म्हाका पळयता पळय कसो. ओ बोट ती मागीर तो पळय चॉपर काय कितें तो येवन रावलो थंय. बटन दामपाना. हे पळय मीठ काडटा मीठ तयार करता पळय. पयलें यो कलर शेडोज येता हांगा पळय कळपान ते हांगा अशें. सो गायज आमी आतां पावल्या चिल्ड्रन्स पार्कान आनी जेवली बीन एंड आतां मातशें फ्रेश जालें सामकें. हें जाम पडलेलें. सो हांगा पळया बटरफ्लायाचें न्हू हांगा डेकोरेशन केलां. सो हांवेच्याक सांगलें म्हाका एक फोटो मार हांगा म्हाजो. सो पळोवया आतां हांवें कसो फोटो मारता तो. सो हांवेच्यान बरे फोटो काडले म्हागेले. ते तुमकां कम्युनिटी पोस्टार मेळटले, इंस्टाग्रामार मेळटले आनी पळोवया आनी खंय खंय घालपा ते. सो आतां आमी वयता. सगळीं भुरगीं जीं आसा थंय गार्डनान खेळटा. हांगा गोवे रेडे न्यू येयले दिसता आनी एक हत्ती सुद्दां आसा. आनी केदो मोठो गोवर रेडो पळया हो आमचे थंय येता तसलो. बाबा हांगा आसा पळय हो पळया व्हायट एलिफंट. हो पळया केदो व्हडलो आसा तो. हे न्यू वाडले दिसता हांगा. प्लास्टीक बीन तशें आसा तेंचे. आनी हो पळया म्हाजो फोटोग्रॅफर. अयेश बरे फोटो काडला तुवें. थँक्यू आं. ही पळय सगळीं खेळटा थंय. पयलीं अयेश खंय गेले. सो गायज फायनली आमी पावली हांगा पळया गार्डनाचे जे दुसऱ्या सायडीन हांगा सी आसा फाटल्यान. पळया काय बरो व्यू तो. सो लास्ट इयर सुद्दां आमी येयल्ली हय शावानी आमची नेबर. आणि पळय आमची सगळी पिकनीक स्कुलाची पेरेंट्स. हांगा काय जाय यांच्या वयाम गेले यांच्या बेजार बी न्हिदे ना रे तुका जाम जावन तू. सो व्यू पळया काय सांगा फाटल्यान काय बरो तो बरो वारो मारता. पूण काय जाम जाली सामकी. आनी आतां आमी वयता साईबाबा टेम्पल वयतली आतां. एंड मागीर करमळी स्टेशन ते पयतल्यान मागीर घरा वयतली. आज कितली जाली काय 3:30 बीन जाली आसतली टायम. आनी जाम जाली सामकी वतान. हय नुस्तें बोल्ला कोंब्याचे पिशवेन बरें दिसता न्हू.
सो केन्नाच्यान वाटूच चलता अजुनी पांय बरो न्ही सामकें अयांच्यान अजून म्हाका धर म्हणना मरे हय चल या सो गायज मागीर लास्ट तितलेच व्हिडिओ जे आसा काडले मागीर फुडें काडून आनी जाम जालें अयांशूय बीन न्हिदलो मागीर घरा येयली आनी मागीर खूब कामां बिमां आशिल्लीं मागीर अयांश न्हिदलो रोकडो जेवलो आनी मागीर शूटूच करपा पावना सो कालूय बीन हांव बिजी आशिल्लें कालूय बीन कांयच व्हिडिओ काडूना हांवें रिलेटेड टू दीस पिकनीक सो आतां म्हटलें उरलेलें एंडींग सांगपाचें कितें आशिल्लें तें सांगुया सो अयांशाची पिकनीक तुमकां पयला आसतलें तुमी गेल्ली चिल्ड्रन्स पार्क सायन्स सेंटर सो आफ्टर म्हटल्यार हांव 7th आसतना सायन्स सेंटरान आमकां व्हेल्लें सायन्स सेंटरान 8th आसतना 7th आसतना चिल्ड्रन्स पार्कान व्हेल्लें सो आतां कितलीं वर्सां इतलें गॅप उरलें आनी आतां हांव परत म्हाज्या चेड्याक घेवन गेलें परत सेम पिकनीक स्पॉट सो म्हाका न्हू मातशें बरें अशें डिफरंट कायंड ऑफ अशी फिलींग येयली म्हटल्यार हांव इतल्या वर्सांनी हांव जेन्ना स्कुलान आसतना हांव पिकनिकेक गेलें सेम स्पॉट म्हाज्या चेड्याक घेवन गेलें हांव सो मातशें बरें दिसलें अयांशें एन्जॉय केलें अयांशान खूब आनी मजा येयली पिकनिकेक आनी सायन्स सेंटरान हांव गेलें म्हाका कांयच याद ना जेन्ना हांव पिकनिकेक गेलें म्हाका मात्तूय एक सुद्दां मेमरी म्हाजे कडेन ना सायन्स सेंटराची सो द बेस्ट प्लेस आसा भुरग्यांक व्हरपाक सो जर तुमी पर्सनली विजीट करपाक सोदता फॅमिली वांगडा जाल्यार पर्सनली सुद्दां तुमी वचपाक शकता फूल फॅमिली नाल्यार सिंगल सुद्दां खूब लोक येता थंय पळोवपाक सायन्स सेंटर खूब कितें एक्सप्लोर करपा सारकें आसा आनी इतलो टायम नाशिल्लो की आमी सगळें पळोवपाक म्हटल्यार सगळें पयलें आमी तशें पूण सगळें सारकें वाचपाक मागीर तें पळोवपाक कशें एक्सपेरिमेंट आसा तें सगळें पयतलें जाल्यार ताका फूल एक हाफ डे तरी जाय सगळें एक्सप्लोर करपाक सो अयांशान सुद्दां खूब मजा केली आनी तुमकां जर आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान